Hello and welcome to Goa 365's Goa This Week. With us are our reporters from all over the state, and we will discuss the happenings of the week. Welcome, guys. Now, I would like to start with Sandeep Kamolkar, who covers Bardes and parts of Pedne. Sandeep, सांग आमकां आतां पेडणे, कालांगूट, बार्देस कितें what are the situation starting from COVID? कोविडचे सिच्युएशन आता लागी आता खूपशे कंट्रोलान येयलेले आसा. कालची खबर आसतली, काल विश्वजीत राणे कांदोली विजीट केल्लो, स्पेशल विजीट आसलेली कालची. कारण थंय जे कोविड सेंटरार जे काम करताले ते कोविड वॉरियर म्हणून आसलेले तांकां काल फेलिसिटेट केले तेणेन. जवळ जवळ 40 जाणांक ते फेलिसिटेट काल तेंच्यांनी केले. आणि सगळ्यांत चड कोविड सिच्युएशन जर माझ्या एरियेक जर आसा जाल्यार ती कांदोली आसलेली. आणि फक्त 2 म्हयन्यांनी तेंच्यांनी इतलो कंट्रोल हाडलो की खुबशे तेंच्यांनी कंट्रोल हाडून तेचेर हें केलें. ताका लागून काल स्पेशल विजीट विश्वजीत राण्याची आसलेली. आता एंटायर म्हापसा बार्देस बी जर पळोवपाक गेलो जाल्यार खुबशे कमी जाल्लेले आसा केसीस. व्हडलेशे आता सीएम सांगता तशें भिवपाचें ना. आणि तशेंच पेडणे आमच्या सायडीन पेडणे खूप कंट्रोलान आसा. आणि म्हाका दिसना आतां तेचो इफेक्ट आतां थर्ड वेव कितें आसतली ही कोणाक खबर ना, पूण सेकंड वेव लागीं येयलेली आसा. What about the preparations for third wave, Kamolkar? जे कोणाक पेशंटाक दवरतले ती सारकी वेल इक्विप्ड आसा आतांचे सध्या तरी. म्हणजे बार्देस पेडणे हे दोनूय सायडीन सारखे. आता तशे व्हडलेशे कोविडाक भिवपाचें ना. आतां पूण थर्ड वेव कशी आसतली ही अजून कोणाकच खबर ना. आता ती म्हणटा कशी की ती भुरग्यांक आसतली. आता भुरग्यांक कशी आसतली, कशी जातली, ती कशे हे पडटले, शीक पडटले हे अजून कोणाक अजून खबर ना. कारण अजून तसो पेशंटूय अजून तसो येवंक ना असो दिसता की बाबा ते सिमटम्स तांकां भुरग्यांक कशे आसतले नाजाल्यार भुरग्यांक कितें. पण बाकी गव्हर्मेंट सायड म्हाका दिसता वेल इक्विप्ड आसा. ओके कामोलकर, व्हॉट अबाउट द कंट्रोल? ते लोक भायर येता शॉपिंगाक, बट तेजेरूय कंट्रोल आसा ओ अजून लोक जे पयली SOP घालून दिल्ली की 1 पर्यंत बाजार ओपन दवरपाचे. आता 1 पर्यंत म्हणटकच लोक गर्दी करताले, पण तशे इफेक्टिव्ह अशे काय अशे दिसले ना. आता गर्दी म्हणजे कशी आसा, प्रत्येक जण आपल्याक जाय म्हण सगळे गर्दी करतात. I would like to speak to Prahar. Yeah. COVID situation and one second point, like I was talking to asking Kamolkar now, ते शॉपांनी बोपांनी लोक सिस्टमॅटिक फॉलोइंग प्रोटोकॉल्स आसा ओ गर्दी आसा? कोविड सिच्युएशन पळोवपाक गेल्यार गोंयभर पयला गोंयभर सगळे सिच्युएशन देंवल्लें आसा. काल सुद्दां पळय त्यात 8 जाल्ले आसा. आनी ओवरऑल सगळ्याक गोंयभर सद्याक कोरोनाची रेट जी सगळी आसा ती देंवल्ली आसा. तशी पुरसाटे जेन्ना हांवें आज हेचे कडेन उलयले एका सुमार तेन्ना म्हणपाक तो लोक म्हणपाक लागलो कमी जाले, येवपाचे जे कमी आसा ते लोक येवपाचे कमी जाल्ले आसा. आणि 40 ते 50 लोक येता म्हणटा, पूण ते लोक म्हणटा जे वचपा भायर वचपाचे ते लोक चॅकिंगा येता म्हणटा आनी आमकां बेश्टे एक निमित सांगता आनी ते म्हणटा टेस्ट करपाक येता आनी ती सर्टिफिकेट नेगेटिव्ह सर्टिफिकेट घेवन ते ट्रॅव्हलिंग करपाक वता भायर खंय तरी तांगे कितें कामां लागून वता. दुसरें म्हळ्यार आज पसून तो म्हणपाक लागलो कितें 3 ते 4 5 पेशंट म्हणटा पॉझिटिव्ह मेळटा. खरोखरच बरी गोश्ट आसा गोंया खातीर आनी कुडचड्या खातीर. आनी ह्या सरावंडींग एरिया भितर तशें पळोवपाक गेल्यार तिकीट सामकी कमी जायत आसा, दिसान दीस कमी जायत आसा. लोकूय भिल्ले आशिल्ले जेन्ना कोरोनाची केसीस वाडल्यो मे म्हयन्याक जावं एप्रिलाच्या एंडाच्यान सुरू जाल्ले ते लोक खरेंच भिल्ले आशिल्ले आनी एक वेगळेशें वातावरण निर्माण लोक मरताले, केसीस लोकांक खाटी मेळना आशिल्ल्यो. पूण ते आतां पळोवपाक गेल्यार ओवरऑल सगळ्या सिच्युएशन एक थंड आसा, खंय तरी कसलो आवाज ना. पूण सरकारान जे कर्फ्यू लायिल्लो खरोखरच एक कर्फ्यू जेन्ना लायलो तेन्ना खरोखरच एक बरी गोश्ट जाली आनी तेन्नाच्यान केसीस खंय तरी देंवपाक लागल्यो. आनी ताजो ट्रेंड सद्याक चलता. सेकंड कर्फ्यू जालो, थर्ड कर्फ्यू जालो आनी हो कर्फ्यू लोकांचें म्हणणें आसा की सेकंडनी हो कर्फ्यू फुडें वचचो असोच मार्केट जें आसा एक खंय तरी हातूंत भितर चलचें, कर्फ्यू लागूनच चलपा जाय. कित्या खातीर थर्ड वेव खातीर तयारी करची, परत ही तयारी केल्ली बरी अशें लोकांचें म्हणणें आसा की कर्फ्यू बाकीची खाटीची जावं बाकीची ऑक्सिजन तयारी करून लोकांनी कर्फ्यू लावून जे लोकांची सोशल डिस्टन्सिंग मास्क लावून
एक लोकांकडे भंय उरपा जाय की ना जाल्यार जर तर आमी थर्ड वेव म्हणून हॉस्पिटल तयार करपाक गेले आनी जर आमी सगळे मार्केट ओपन केले बाउंड्रीज ओपन केले हे सरकाराची इकॉनॉमिक हालतली आनी बाकीच्या लोकांक त्रास जातले सरकाराची लोकां कडेन एकूच मागणी आसा सरकारा कडेन की सरकारान जे कर्फ्यू आहा तो कंटिन्यू ऑगस्ट आनी सप्टेंबर थर्ड वेव येता म्हणटा ते भुरग्यां खातीर मारक म्हणटा की कंटिन्यू कर्फ्यू असोच चालू दवरता पूण असो टायमिंग रातचे बीन मार्केट सगळे बंद करचे अशी लोकांची म्हणणी आसा की सरकार हाजे पयलीं लोकांनी पळयला की फेल जालो अनेक बरे लोक हातूंच्यान जे लास्ट सेकंड वेव जाली तातूंत भितर अनेक लोक गेले बरे लोक गेले जे मातशे हातूंत भितर कांयच लोकांक ऑक्सिजन मेळना बॅड्स मेळना अशें अनेक कारणां लागून एक व्हडलो हाहाकार मारलो गोंयाचेर आनी आमच्या भारताचेर हाहाकार मारलो थंय आमी आमचो सगळो मिसमॅनेजमेंट जालो आनी हो हाहाकार परतून मानचो न्ही अशें लोकांचें म्हणणें आसा की कंट्रोल जाला फर्स्ट वेव जाली सेकंड वेव कंट्रोल आयली आनी सेकंड वेव जेन्ना कंट्रोल आयल्या लोकूय भिल्ले आसा आतां मार्केटाक पळोवपाक गेल्यार तुमी विचारले मार्केटाक पळोवपाक गेल्यार लोक आतां मार्केटाक येना तेन्ना सरकारान नियम घालून दिले ताजेर म्हाका दिसता कडोपट बरीच मार्केटां आसना तरी पूण लोक कडेकट हे करता पाळटा ते अशें म्हाका दिसता की लोकांकूय एक भंय पडला की आमी जर भायर भोंवले की लोकांक कडक केल्यार की आमी जर गेले भायर जाल्यार आमकां लायफ घेवपाना कित्याक आमी आतांच पयशे म्हणटा ते केन्ना आज जाल्यार फाल्यां जातले पयलींच आमगेलो मोदीक म्हणटा तशें जान तशेंच आतां म्हाका दिसता तागेल्या त्या स्लोगनाचो हे जाता आनी हेच लोकांनी पर्यंत लोक वाचता आनी सरकार गोवा सरकार जो आसा आमचो सावंत सीएम आसा आनी तो जावन दोतोर आसा ताणी लोकांनी एक म्हणल्यार दोतोर जावन ताणी डिसिजन घेता इकॉनॉमी जर बाकीची खावपाचें जेवपाचें चड जॉब जर पूण ताणें आपल्याले भितर एक तर बरे भशेन सारकी आपल्याला मांडणी केली जाल्यार गोंयांत त्या गोंयची पॉप्युलेशन कमी आसा आनी गोंयची पॉप्युलेशन कमी आसल्या कारणान गोंया भितर एक बरें आमी सेटल हे करपाक शकता ज्यो बाउंड्रीज आसा आमी थर्ड वेव तुमी म्हणटा थर्ड वेव कितें तयारी आसा सॉरी थर्ड वेव कितें तयारी आसा पूण म्हाका दिसता जर अशें जर केलें जाल्यार थर्ड वेव तांगे इलेक्शन तयार केलें जर तेंच्यान सिस्टमॅटीक दवरलें बाउंड्रीज बंद दवरल्यो आनी जो आतां कर्फ्यू चालू आसा तो सारको दवरलो जाल्यार लोकूय तांकां सपोर्ट करपाक रेडी आसता लोकांकूय व्हडले जेवपाचे खावपाचे पयशे सर्वीस करपाचे ताजे परस लोकांक आपल्याला जीव सांबाळपाचे चड लोकां कडेन लक्ष दिल्लें आसा आनी तातूंत भितर आतां भुरग्यांचेर येतलें म्हणलां तातूंतल्यान लोक अनेक भयभीत जाले आनी जर तर सरकाराचें जर मातशें डिसिजन फेल जालें खंय तरी जाल्यार हाजेर सरकाराचें येता ते इलेक्शनाक तांकां इफेक्ट कळटलो की सरकारान गेल्ले सेकंड वेव सरकार फेल जालो अशें सगळे लोक म्हणटा आनी थर्ड वेव सरकारान तर हॉस्पिटलांत करचे परत लोकांक कर्फ्यू आनी हे लायले जाल्यार एक बरी गोष्ट जावपाक शकता कित्याक येता त्या 2022 इलेक्शनां लागीं आसा आनी त्या पर्यंत सरकारान ताची तयारी करची अशें कित्याक आतां ऑलरेडी सरकार जे सांगलें बीजेपीन आतां ऑलरेडी इलेक्शनाची तयारी करपा लागून एक आपल्या आमदारांनी सांगलां की आतां आमी तयारी करपाची इलेक्शनाक 6 म्हयने आसा तांचे प्रभारी बीन देवपाक लागले गोंया भितर आनी अशे वेळार जर सरकार तर असो फेल जालो की येता त्या इलेक्शनाक तांकां हाजो हें पडटलें. या थँक्स प्रहार तुवेकर संदीप इन मारगांव कितें सिट्युएशन वॉट इज द कोविड सिट्युएशन एंड ऑल्सो मारगांव मार्केटाचे ते भायर तुमचे खूब इश्यू आशिल्ले सो आर पीपल कमिंग आउट आर दे फॉलोइंग SOPs वॉट इज द म्युनिसिपॅलिटी डुईंग सो कुड यू गिव अस ब्रीफ अस ऑन दॅट. गोंय राज्यांचा कोरोनाचो दुसरी लाटेचो उद्रेक चालू आशिल्लो तेन्ना सारकी कोरोनाची महामारी जाल्ली आनी मडगांव शारान कोरोनाचे पॉझिटिव्ह केसीस सगळ्यात चड आसताल्यो पण फाटल्या दिसांनी पळोवपाक गेलो जाल्यार फाटल्या दिसांचो 5-6 दिसांचो आढावो घेतलो आनी तशें पळोवपाक गेलो जाल्यार मडगांवान आतां कोरोनाचे केसीस सगळ्यात कमी जावपाक लागल्यात. म्हाका दिसता की हे जे कर्फ्यू लायला ताचो हो इफेक्ट जावपाक शकता कित्याक लोकूय आनी ते मरण जावपाक लागले बरे लोक मरपाक लागले तेच्या खातीर लोक भिल्ले आसा आनी लोकूय भायर सरनात आनी सतत आनी हे फाटल्या दिसांनी पळोवपाक गेले तर मडगांव जे शहर आशिल्ले ते कोरोनाचे अख्ख्या गोंयान नंबर 1 आसले पण आतां हे फाटल्या दिसान पयल्या आयज हे नंबर 2 आसा एक बरी गजाल जावन आसा पण ही सारके लास्ट जावपाक जाय अशें सगळ्यांक मडगांवकारांक दिसता की हे झिरोचेर उपकारता म्हणून. What about crowding in the shops and लोक अजून येता especially in new market, old market, Margam being commercial town? आता कितें जाता लोकांनी ऑलरेडी शॉपिंग केल्लेलें आसा आनी लोक भिल्ले आसा तेच्या खातीर मार्केटान आतां तितले लोक येना सर पण सकाळची मातशी गर्दी आसा बाजारान पण तितले सद्याचे लोक नासता सर आनी सर काल पळय सर मडगांवान काल टोटल आशिल्ले 356 केसीस एक्टीव केसीस आशिल्ल्यो आनी तशेंच आमी तर मडगांव अर्बन सेंटराचे ऑफिसराक विचारले तेन्ना ती म्हणटा की मडगांवान आतां केसीस कमी जाले तेच्या खातीर लोकांचे हांगा येवपाचे कमी जाले नाल्यार लोक ते किट घेवपाक नाल्यार कोविडा विशयी चवकशी करपाक फोन करताले येताले ती आतां कमी जाले अशें म्हणटा सर. आनी सर कोरोनाचे केसी कमी जाले म्हणून लोकांनी आतां निश्काळजी करपाक जायना सर कित्याक लोकांनी सावध रावपाक जाय कित्याक आतां थर्ड वेव येवपाची आसा सर
आनी थर्ड लोक समज निश्काळजीपणा करपाक लागले जाल्यार सर हे परत केसीस वाडपाक शकता आनी थर्ड वेव येवपाचे आसा तेन्ना लोकांनी चड काळजी घेवपाची गरज आसा सर. आनी सर आतां कोरोनाचे केसीस कमी जाले त्याच्या खातीर सर आतां डिस्ट्रिक्ट आनी ESI हॉस्पिटलान काल पळयल्ले दोनूय हॉस्पिटलाचे पेशंट टोटल 201 पेशंट आशिल्ले सर. तातूंत 161 पेशंट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आशिल्ले जाल्यार 40 पेशंट मडगांवचे ESI हॉस्पिटलान आशिल्ले सर. पयलीं कितें जाताले ती खाटी मेळनाशिल्ले, लोकांक जमनीक न्हिदचे पडटाले, पण आतां सुमार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान 400 खाटी एम्प्टी आसात आनी ESI हॉस्पिटलान सुमार 195 खाटीच रिकामी जाल्ले आसात. एनी स्पेशल प्रिपेरेशन्स केला फॉर थर्ड वेव? म्हटल्यार आतां थर्ड वेव येवपाक आसा म्हणून सर तेंच्यांनी कितें केलां, जाता तितले जे कोवीड केअर सेंटर आसा ती वाडयल्ली आसा सर. पूण मडगांवान अजून कोवीड केअर सेंटर आनी फातोर्डान जावंक ना, कितें पॉलिसीस ते कांयच कळना सर. पण मडगांवच्या भायर सरभोंवतणी सगळे कडेन कोवीड केअर सेंटर वाडयल्ले आसा. तशेंच वॅक्सिनेशनूय केल्लें आसा, सगळे कडेन वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह चालू आसा. तशेंच कालूच ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर एक ESI हॉस्पिटलान चालू केल्लो आसा. तशेंच सगळे कडेन ऑक्सिजनाची पुरवठा केल्लो आसा आनी लोकांनी सर आतां तयारी केल्ली आसा. लोक भिल्ले आसा न्हू तेच्या खातीर लोकांनी आतांच शॉपिंग करून दवरलेलें आसा आनी तेच्या खातीर लोकूय भायर सरनात कोविडा खातीर. ओके, थँक्स कमलकर. रमेश, कोविडाक जर सिच्युएशन जर पळयलें जायत आतां म्हणल्यार सालसेत एक सिच्युएशन बरें आसा. आख्खी सालसेत ही व्हड आसा आनी हितूंक आतां म्हणल्यार 800 सुमार कोरोना पॉझिटिव्ह केसीस आतां आसात. तितूंत भितर थोडे होम आयसोलेशना आसात, 50% होम आयसोलेशना आसात. पूण सालसेत खूब डावन जाले कडेन आसा आनीक अशी जर उरली जायत तर ही सालसेची जी रेशियो आसा कोविडाचो वो आनी खूब डावन जातलो. आनीक दुसरें म्हणलें जाल्यार जे तुमी आतां क्रावड म्हणटात, हे क्रावड जे आसात ते क्रावड नॉर्मल एक दीस चड आसा, गर्दी करता एक दीस कमी आसता. पूण लोकांक सामान घेवपाक जाय. लोक अशे आसा की सामान आसल्यार सुद्दां आनी सामान घेवपाक येतात. ही खंय तरी ह्याच लोकांनी मातशी कमी करपाक जाय. कित्याक कोरोना जो आसा तो आमी तयार करतात. आमी जर पट जर भायर सरनासतना रावले जाल्यार काम जाता. आमी इतले सांगतात, आमी इतले पळयले कडेन आसा जी सोसायटीक गव्हर्मेंटान सद्या सोसायटीक फ्री तांदूळ दिवपाक केले कडेन आसा, रेशन दिवपाक केले आसा. अशे आवय बापूय आमी पळयले कडेन आसा की आपल्या भुरग्यांक सुद्दां थंय हाडून तेणी लायनी दवरल्या आनी आपूण दुसरो बाजार करपाक वयतात. ही खंय तरी दुखाची गजाल आसा. कित्याक ह्या आवय बापान ह्या भुरग्यांक हाडून थंय लायनी दवरप ही आमच्या जाल्यार मनाक पडना आनी कोणाक पडपाना. पूण ह्या आवय बापूय जर भुरग्यांक हाडून दवरपाक वच लागलो जर थर्ड फेज ही केन्ना येवपाक शकता. कित्याक आतांची थर्ड फेज जी आसा ती भुरग्यां येता म्हूण सांगले कडेन आसा. अजुनूय गोंयाक देवा दयेन अजुनूय गोंयाक थर्ड फेज पावलो ना. म्हूण केन्ना पावत सांगूंक जायना. हेजे खातीर सरकारान सद्याक सगळे कडेन आनी प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी जे MLA सद्याक इनिशिएट घेतले कडेन आसा की प्रत्येक कडेन एक होम आयसोलेशन केअर सेंटर ओपन करपाचें. आनीक आमगे कुंकळे काल पयर ओपन जाले कडेन आसा. कुंकळेचे लोकांची आतांचे न्हय, कित्याक कुंकळ्यांक जो जर 750 जेन्ना पॉझिटिव्ह केसीस मेळ्ळी तेन्ना साकून लोक डिमांड करताले की हांगा हें जावचें म्हणून एक कोवीड केअर सेंटर जावचें म्हणून. कित्याक आमगे जे गांव आसा हे खेडेगांव आसात अप टू बार्शी साकून लोकांक काब द रामा साकून काणकोणची पोता साकून ते लोकांक फुडें आसा. पूण काणकोण सकल जेन्ना करमर घाटार साकून येता, काब द रामा साकून येता, बेतलां येता, खड्ड्यां, सुड्डाळे हे बारीक जे गांव आसात ह्या लोकांक डायरेक्ट मडगांव वचपाक पडटा कोवीड जालें जाल्यार. म्हणटरे हांकां मदीं आमचे जे हेल्थ सेंटर आसा तितूंत कसले असली फेसिलिटीज ना कित्याक कोवीड केअराची. तांकां थंय साकून चॅक करून तांकां मागीर एम्बुलन्सी घालून मडगांव व्हरचें पडटा. आज खंय तरी हे लोकांनी मागणी केल्ली ती आज फुलफील जाले कडेन आसा. कित्याक लोकांनी एजिटेशन करता म्हणलें आमकां कोवीड केअर सेंटर ओपन करून जालें. कित्याक इतली पयस पेशंटाक व्हरप हांगा साकून जवळ जवळ 40 किलोमिटर पयस व्हरप मडगांव म्हणल्यार खूब त्रास जाताले. आनी हेज्याच खातीर आज लोक फ्रीली आसा, भंय ताकी. आनी एक दुसरो मेन मुद्दो म्हणटा आमगेलो, जेन्ना होम आयसोलेशनात जेन्ना रावतात तेन्ना हे लोकांक एक घर आसलें त्या घराक टॉयलेट उरता 2 आनी होम आयसोलेशन रावता 7 जाण 8 जाण. तांकां बऱ्या पडटलें आनी आज बऱ्या पडलें. कित्याक आज सुद्दां थंय जवळ जवळ 13 काय 14 कितले ह्या न्यू जे कोवीड केअर सेंटर आसा तितूंत पेशंट आतां आसात, होम आयसोलेशन आसात, पेशंट न्हू होम आयसोलेशन करतात.
कित्याक घरान कोणाक रावंक मेळना, कित्याक घरांत टॉयलेट सेपरेट जाय, तांकां बेसीन सेपरेट जाय पडटा. पूण ही खंय तरी जी फॅसिलिटी आसा ती घरां मेळपाक शकना. म्हणूनच ही भायर हें बऱ्या पडलें, कित्याक हे कुंकळकारांची जी मागणी आसली, इवन कुंकळकार एबीसी वेळी लोकां सुद्दां हें बऱ्या पडलें, कित्याक आज वेळे सुद्दां पेशंट जे आसात हे सिम्पटमॅटीक हे थंय येवन रावले कडेन आसात. पूण हो जो वाठार आसा हो बारीक आसले कारणान ते जाता. आतां संदीप म्हणटालो की आमी मडगांवाक त्या वटेन हें केले कडेन आसा, कोवीड केअर सेंटराची हें आसा, पूण गव्हर्मेंट दिना. खरें आमी म्हणटा कितें, पयलीं मडगांवांत कितलींशीं हॉस्पिटल आसात, तांकां व्हरपाक लागीं आसा, एक नाल्यार दोन नाल्यार तीन जाल्यार चार, अशें करून म्हाका दिसता 20 तरी हॉस्पिटलां आतां आसात मडगांवाक. पूण हे जे गांवगिऱ्या वाठार आमगे सायडीच्यान जे आसात तांकां खूब त्रास आसात. तांकां हांगा येतो जाल्यार हॉस्पिटलांत खूब हाल काडचे पडटात. आनीक आमी म्हणना शहरांत जावचें म्हण, शहरां आसा, कित्याक शहरांत 10 मिनटां वाटेर हॉस्पिटल आसात, पूण आमकां जी 3 वरां लागतात ह्या कडेन हॉस्पिटल हें जाय. आज आमगे जे हॉस्पिटल तेणी कोवीड केअर दिला तितूंत 4 डॉक्टर दिल्यात, 6 नर्स दिल्यात, 6 स्वीपर दिले कडेन आसात, 6 जाण सेक्युरिटी दिल्यात, एम्ब्युलन्स सगळी आसात. आनी हे एक सरकारान सगळें केलें ना. हे जे गांवचे लोक आसात तेणी खंय तरी कोणा फुड्या मागून डोनेशन मागून आख्खें हॉस्पिटल रेडी केले कडेन आसा लोकांनी. तितून भितर म्हणटा एक बरो मागपी म्हणटा आमगेलो गंगेश देसाय, हेणें तितून जे कितें लागता खाट्यो, फॅन, बेड्स ह्यो सगळ्यो तेणें कोणा कडेन तरी मागून हाडून दिल्यात. आनी आमी मागतात, कुंकळकार मागतात की सगळ्यांनी ह्या हॉस्पिटलाक हेल्प करता, कित्याक आतां 3rd फेज येवपाचें आसा. आनी ही 3rd फेज केन्ना येयत का ते सांगूं जायना. आमी पयलीं तयार करूंक जाय. जें सिच्युएशन आतां आसा तें सिच्युएशन बरें आसा. आनीक आमी असली जर सिच्युएशन जर सरकारान दवरलें, फूल तेंको सरकारा लोकांना आसतलो, कित्याक लोक आतांच उलयतात की जर सरकारान बरें केलें जाल्यार आमी सरकारा फाटल्यान आसतले, आनी जर बरें केलें ना जाल्यार आमी उरपाना. कित्याक प्रहारान ऑलरेडी हिंट दिले कडेन आसा की कोरोना वेव्हाचेर तर हें लॉकडावन इलेक्शनाचेर रमेश, इलेक्शनाचेर परत येवया. तेजेर इलेक्शनाचेर परत येवया. आय वॉन्ट टू स्टार्ट अ सेपरेट इलेक्शन टॉपिक. हिरूचे सध्या सिच्युएशन हें जावन आसा, ओके आसा. थंय बीच बी खाली आसा, बिचार बी कोण वचना. थोडेशे जे सांचे मागीर जे कोण वॉकिंगे वचपा आसात ते वॉक करतात. पण कोरोनाचे हें जें आसा पॅन्डेमीक हें कंप्लीट डावन जाले कडेन आसा. आनी हें डावनच झिरो जाता म्हणल्यार जो कर्फ्यू लायले कडेन आसा तो उठचो. जे कोणी शॉपां आसात तेणी आपल्याली जी बेश्टी शॉपां आसात ती ओपन करपाक दिलना. इवन बार आसात, जे बार्बेरी आसा, तेंचे हेणी मातशे पासेस काडचे, कित्याक आमी आसल्यार तुमगे धंदो चलतलो, ना जाल्यार चलपाना अशें लोक म्हणटात. Yes, Ramesh. Yeah. Hiru, I would like to bring Hiru on now the same thing on COVID, on preparations as well as crowding. सांगपाचें म्हटल्यार जशें कोरोनाच्या बद्दल रमेशान प्रहारान सांगलें तशें सगळे केसी देंवपाक लागले. तशें वास्कोनूय केसी बऱ्या तरेन देंवपाक लागला. नियरली अरावंड तालुकाचे केसी पळयत जाल्यार अरावंड 550 केसीस पावल्ले आसा. आनी त्यो जे एक टायमार 3,500 पावल्यो, 3,500 आमकां दाखय जालो. आतां खंय तरी कमी जावपाक लागले. हेचें कारण म्हटल्यार लोकांनी ह्या टायम सेकंड वेव जो कोरोनाचो आसलो तो बरे तरेन हाताळ्ळो. बिकॉज इनिशियली जेन्ना पळयताले लोक भायर फिरताले, ओपनली इलेक्शन टायम आसले, टुरिजम ओपन आसले, लोकांनी जाय तशें भायर बिंदास फिरले. पूण तोच खंय तरी गोंयकारांक म्हारग पडले. आनी तेच्या खातीर गोंयान ऑलमोस्ट 3,000 केसीस डेथ मेरेन पळोवपाक मेळ्ळे. बिकॉज 2,900 क्रॉस जाल्या. आनी तेचो मार्क दिसपालो. पूण आतां सध्या जर पळोवपाक गेल्यार वास्कोन जी मार्केट्स आसात, मेजर मार्केट्स आहा, म्युनिसिपल मार्केट्स आहा, ही टोटली शटडावन आहा. ती ओपन करपाकूच दिवंक ना. बिकॉज इनिशियली पयले 2 दीस टायम रिस्ट्रिक्शन घातलेलो. टायम रिस्ट्रिक्शन घातलो तेन्ना पळोवपाक दिसलें की सकाळचे 1 ते सकाळचे मॉर्निंग ते दनपारचे 1 मेरेन जेन्ना ओपन दवरले लोकांची गर्दी पडली. अशें दिसून येयलें की लोकांनी घरा कडेन कांयच ना तेंचे कडेन खावपाक. अशें दिसून येयलें कित्याक लोकांनी गर्दी केली आनी लूट मार करपाक लागले. म्हाका कळना एक की जेन्ना लोक आमचे गोंयान जावं खंय तेन्ना सामान आपल्या घरा कडेन एक 4 दीस खावपाक कांयच नासता अशें म्हाका दिसून येता. कित्याक की लोकांनी मार्केटींग अशें लूट करतात की 15 किलो कांदे, 20 किलो कांदे जावं आनी बटाट 10 किलो हे दिसून येता. सो लोकांनी खंय तरी ते एक संयम आसपाक जाय. आनी लोकां कडेन कितें घरान कडधान्य जो आसता आयज रोस्ट केल्यार फाल्यां दाळ आनी वेरियस आयटम करूंक जाता हे दिसून येता. म्हणून एमएमसीच्या ऑथॉरिटीजान ती मार्केटां बंद केली.
जी आता मार्केट बंद असल्या कारणान म्युन्सिपालिटी एक सोल्युशन काढले की वेरियस लायक डिस्टन्स शॉप्स ओपन करपाक म्हणजे स्ट्रीट हे दुकानां घालपाक लायले म्हणजे जो बसपाक दिले तांकां आनी वेरियस डिस्टन्स मेंटेन करून आता थोड्या जागेचेर बसतात आणि दुसरे म्हणतात ते आता लोकूय मार्केटान येवपाचे कमी जाले बिकॉज डेथ रेट्स जे आसले ते खूप वाडलेले आणि पळोवपाक गेल्यार जो डेथ रेट्स पळयत जाल्यार 3000 मॅक्झिमम डेथ्स आहा ते वास्कोचे आहात इन मुरमुगांव तालुका दॅट इज अ मच हे भिवपाचे कारण आसले लोकांचे आता तुम्ही पळयला ह्याच्या खातीर ह्या सगळ्या हातून वॅक्सिनेशन लोकांनी घेवपाची खूप गरज आसा आणि ती फाटल्या दिसांनी आमकां दिसतालें की लोक भियेताले वॅक्सिनेशन घेवपाक पण सरकारान आनी ऑथॉरिटीजान बरे तरेन अवेरनेस केल्या त्या खातीर वेरियस हेल्थ सेंटर्स तशेंच रवींद्र भवन नेवी सुद्धा नेवीच्या राजन ह्या वॅक्सिनेशन चालू केलें सो हेच्या खातीर एक दुसरें म्हणटा सांगपाचें म्हटल्यार आमचें फीश मार्केट आहा ते फाटल्या ऑलमोस्ट 1.5 म्हयनो जायत येयलो ते मार्केट बंद आसा तशेंच जशें रेल्वे स्टेशन आहा थिंगाय गर्दी दिसना आमकां कितें पॅसेंजर्स येवप वचप खूब कमी जाल्ले आसा जशें एअरपोर्ट म्हाका लागता एअरपोर्टार जाल्यार फ्लायट्साचे पॅसेंजर खूबच कमी जाले आनी फ्लायट दिसाक 2 नाल्यार 3 येवपाक लागलेले आसा which are almost cancelled. Certain flights cancelled जातात because of passenger ना दुसरे restrictions आहात आणि एव्हरी स्टेट सगळीकडे पळयत जाल्यार तितून रिस्ट्रिक्शन्स घातलेले आसा सो टुरिस्ट आणि हे येनात आणि दुसरें म्हटल्यार ते केसी वाडल्या कारण लोक भिवन वचनात दुसरें म्हटल्यार आतां वॅक्सिनेशन घेवपाक जाय लोकांक अवेरनेस जावपाक जाय ही खूप गरजेची आणि ती बरे तरेन चल्ल्या तशेंच टाकवाळची पंचायत आहा तेंच्यांनी हालींच एक रेझोल्युशन पास केल्लें की बाबा जे लोक वॅक्सिनेशन घेयनात तांकां पंचायतींनी घेवचें ना जावं तेंच्यांनी ती सर्टिफिकेट घेवन पंचायतीन येवपाक जाय तशेंच तेंचे जे बिझनस करतात ते तेंच्यांनी ओपन करतले जाल्यार तेंच्यांनी वॅक्सिनेशन घेवपाची खूब गरज आहा आय कॅन हियर ओके जशें की म्हणटा की थर्ड वेव आतां येवपाची आहा म्हणटा थर्ड वेव जी आहा पळय हेच्या खातीर प्रिपरेशन म्हटल्यार सद्या सरकारान सांगलें तशें की थर्ड वेवा खातीर जे ऑलमोस्ट सगळे जे सेंटर्स आहा कोवीड सेंटर्स आहा हांगा तेंची सर्विसीस म्हणजे चालू करतले तेंच्यांनी ऑथॉरिटीजान बरी टिमूय काडल्या म्हणून जस्ट पण सीएमान सांगता पण पूण हांगा अवेरनेसूय चालू आहा आमच्या वास्कोर की जे ल्हान भुरगीं आहा तेंच्या खातीर पोलिओ सेंटर्स आहात हांगा अवेरनेस चालू आहा की तेंचे इन्फ्लुएन्झा जावं बाकीचे पोलिओ जे आहा ते भुरग्यांनी जायते घेवपाचे तशेंच अंगणवाडी तेंच्यो ते कॉल करपाक लागले आसात अंगणवाडीसून की बाबा तुमच्या भुरग्यांचे पोलिओ तुमी घेतले पोलिओ डोस ही एक बरी गजाल आहा आणि जे कोविड सेंटर्स आसा कोविड पेशंट्स आहा वास्कोन तांकां हेल्थ सेंटरातून कॉल येतात बाबा तुमचें टेम्परेचर कितें आहा आनी त्या भायर हे कॉल येतात की बाबा तुमच्या घरान भुरगीं आहा तेंचे हे करपाची ही एक बरी गजाल वास्कोन एक दिसून येयल्या आमकां बिकॉज थर्ड वेव अजून काय येवंक ना पूण हे एक प्रिपरेशन आनी पोलिओ आनी इन्फ्लुएन्झाचे कितें भुरग्यांक दिवपाक जाय ती हे करपाची बरी गजाल आहा We going into a short this keep watching Goa 365. Hello and welcome back to Goa this week. Now with me is our reporter from Ponda, Krishna. Krishna, सांग आमकां what is the situation on COVID preparation crowds? ग्लेन सद्याक जी कोविडाची पेशंट जे कोविड जे आसा ते पोंडा हायेस्ट आसा सद्याक प्रेझेंटली 548 आहात इतले सध्या आसा पण जे पेशंट जे आसा ते हॉस्पिटलान ना सगळे चडशे होम आयसोलेशन आसा फक्त हॉस्पिटलाक फक्त पेशंट आसा ते फक्त 30 ते 40 लोक इतलेच आसा आणि जे ऑक्सिजनाचे पेशंट आसा फक्त 10 पेशंट सद्याक सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक आसा पण जे पेशंट जे आसा ते सगळे चडशे होम आयसोलेशन आसा लोकांक कारण कळना की बाबा हे कित्याक वाडटा सद्याक टेस्टिंग सुद्धा चलता जे चेक करपाक येता ते चेक करपाक येता ते सुद्धा 100च्या वयर आसना फक्त 40-50 इतलेच लोक सध्या चेकिंग करपाक येतात आणि तातूंतले पॉझिटिव्ह रेट जी आसा ती फक्त 15 ते 20 इतलेच आसा पण जी केसीस आसा त्यो सद्याक वाडलेली तश्योच आसा कित्याक एक कारण अशें लोक उलयतात की बाजारांत गर्दी आसता जे शॉपिंग करपाक आसता ते बागायदार जे आसा ते ओपनच आसा लोक बागायदारांक सारकी गर्दी करतात लायन डेली केन्नाय पळोवपाक गेल्यार ते लायन असतात लोक म्हणटा की जे आमी बागायदाराक गेले बागायदारां वचून आपल्याक अशें जालें अशें लोक उलयतात पण सारकें कन्फर्म कांयच ना
की बाबा बागायतदारांक वचून जाता काय ना तें, कित्याक सगळीं शॉपां जीं आहा चडशीं शॉपां बंद आसात. फक्त थोडी ग्रॉसरी शॉप्स आहा ती थोडीच एक लिमिटेड अशी 10-1 शॉपां तितलीच ओपन आसात. आणि बाजार जो आसा फिश मार्केट आसा तें बंद आसा. पण फिश मार्केट आसा ते लोक फिश विकताले भायर विकतात, सिटीचे भायर सगळे लोक विकतात आणि लोक थंय येवन व्हरतात. पण कित्याक लागून सिटीकूच कित्याक लागून इतलें वाडलां ते डॉक्टराचो सन्मान. डॉक्टर सांगतालो म्हाका की कांयच कळना म्हणून कित्याक लागून इतलें हें जाल्लें आसा काय म्हणून. पण लोक रश करतात, करना न्ही, गर्दी करतातच लोकांची गर्दी आसा. पण तशें शॉपांनी दुसरे बारीक शॉपांनी खंय गेले जाल्यार डिस्टन्सीस दवरून करतात. पण फक्त गर्दी आसता ती बागायतदारांक गर्दी आसता आणि खंयच गर्दी आसना. Preparation for the next. दुसरी पंचायत एरिया आहा, पंचायत एरिया त्यांनी चडशे वॅक्सिन जाल्यार घेतलेलें आसा. एक 50% 60% कंप्लीट केल्लें आसा पोंडा तालुका. इवन शिरोडा सुद्दां तेंच जाल्लें आसा. शिरोडा ज्यो केसीस आहा त्यो सारके कमी जाल्ले आसात. इवन धारबांदोडा केसीस 100 सकल आयिल्ले आसात. मार्सेलांत सकल 100 जस्ट 112 जाल्ले आसात. अमृतय देंविल्ले आसात. पण जे फोंडे एरिया आहा ते फोंडे एरियाकूच फक्त केसीस वाडलेले आसा. आनी डॉक्टर म्हणटा कितें हॉस्पिटलां कोण लोक ना, लोक चडशे होम आयसोलेशन आसा. Okay. Now from corona, from COVID, Krishna, हांव तुका आतां इलेक्शनाचेर आतां पळय ते सेंटर BJPचे सेंट्रल लिडर आयिल्ले. Now they are preparing, CM म्हणटा that elections within 6 months and we are going in for elections within 6 months. काँग्रेसीचे येवपाचे आहा, आपान चालू केला तेंचे. मागीर ऑलरेडी युथीची सगळी आवाज चल्ला, सगळ्या आव्हान चल्ला. गोवा फॉरवर्ड, MGP, BJP, काँग्रेस, इंडिपेंडंट. आतां पोंडा सायडीन आतां पोंडाय आमची खूब अफवा आयकल्ले आमी पोंडा सायडींतले कितें पॉलिटिक्स. सो वी स्टार्ट विथ इलेक्शन्स नाव विथ यू. प्रिपरेशन फॉर द इलेक्शन. जे काँग्रेसीचे सिनियर लिडर आसा ते रवी नाईक ते खंय तरी BJP वचपाचे आहा अशी एक अफवा जाल्ली. ती तशी पळोवपाक तशी कांयच तथ्य कांय नासलें. काल जॉइन जावपा आसलें अशें म्हणून एक अफवा जाल्ली आसा. पण आमी जेन्ना इन्क्वायरी केली तशें कांयच नासलें की काँग्रेसीन वचपाचें. पूण तयारी चल्ल्या, इलेक्शन तयारी आतां सद्या चल्ल्या. इवन गोविंद म्हणटा की आपूण BJP जर आपल्या BJP वचपाक शकता अशें जालां. कितें खरें कशें जातलें हें कांय खबर ना सद्याक. इवन आतां MGP लिडर सुदीन ढवळीकर तेय आपल्या कामाक लागल्यात. तांणी आपले जे कोणें हें करपाक काम स्टार्ट करपाक तें काम स्टार्ट केल्लें आसा. इंटरनल सगळें काम सद्या सगळ्यांनी आपलें काम चालू दवरलां. पण फोंड्या सद्याक कशें कितें जातलें तें कोणाक खबर ना. कित्याक फोंड्याक सद्याक आतां वेरेकर, राजेश वेरेकर आहा तो काँग्रेसी आयिल्लो आसा. मागीर काँग्रेसीचो आमदार ऑलरेडी आसा. दुसरो गोवा फॉरवर्डाक व्यंकटेश दादा म्हणटा तो एंटर जाल्लो आसा. ताणें आपलें काम स्टार्ट केल्लें आसा. फोंड्या कशें आसा MGPन आपलें काम स्टार्ट केल्लें आसा. काँग्रेसान आपलें काम स्टार्ट केल्लें आसा. एक ऑलरेडी काम चलता सद्याक. BJP आपले सारकें. इवन आतां जे पयर असेंब्ली आमची म्युनिसिपालिटी जी आसली म्युनिसिपालिटीचे चेअरपर्सन जावपा आसलो रवी नायकाल चल्याक रितेशाक चेअरपर्सन करपा आसलें. पण हांगा कितें तरी पॉलिटिक्स जालें आनी थंय रितेशा जाग्यार कोलवेकाराक चेअरपर्सन केलो. MGPन सपोर्ट केलो, गोवा फॉरवर्डान सपोर्ट केलो. आनी जो कोलवेकर आसलो तो फक्त तो BJP आसलो. हांगा अशें पॉलिटिक्स चल्लें आसा की खंय कितें जायत हें कोण सांगूंक शकना. रमेश, सालसेत आतां सारकी क्रुशल जाला फॉर इलेक्शन. काँग्रेसीक क्रुशल जाला इलेक्शन. फॉर BJP इट्स इम्पॉर्टंट. BJP it is important the Congress seat मेवना. Now for Congress it is very important, 7-8 seats. Then for Goa Forward it is important. For AAP it is important. So in short, can you tell us what is this politics of Salset and who are the front runners? In short. Okay. ग्लेन सद्याक सालसेची जी पॉलिटिक्स आसा हें सद्याक सगळं घोसाळ्याचो कातो जाले कडेन आसा. ह्या घोसाळ्या कात्याक आतां नवी कोम येवपा लागल्यात आनी हे नवी कोम येता आसतना जे पयलींचे सालसेजींतल्यान जे 2-3 जाण MLA जे आज भितर सरले कडेन आसा BJP जॉइन जाले कडेन आसात
हे खंय तरी काल तांकां बरो एक हे मेळ्ळे आसा, पॉझिटिव्ह न्यूज मेळ्ळे आसा की तुमी कामां लागा म्हणून आमी तुमकां बीजेपीची तिकेट दिता आनी तुमी स्टार्ट करात. हितून भितर जर कुंकळ्ळेची जर पळयत जायत, कुंकळ्ळेक सद्याक क्लाफास कामां लागलो, क्लाफास तयार, कित्याक क्लाफासाक खबर आसा बीजेपीची कुंकळ्यान जर 5,500 वोट आसा आनी थोडीशी जी वोट जर आपण थोडीशी पर्सनल आपल्याली आसा आनी थोडी घेतली जाल्यार आपूण विन जातलो हो ताका खबर आसा. दुसरे वटेन काँग्रेसीचो जो युरिया रेमा आसा होय भितर सल्ले कडेन आसा. काल खंय तरी तेणी एक एजिटेशन केलें पेट्रोला खातीर, तें सांगलें ना तेणी कोणाक, पूण खंय तरी केलें, तोय भायर सरले कडेन आसा. तेगेले सपोर्टर जे आसात ते भायर सरले कडेन आसात. कित्याक युरिली म्हणल्यार जो युरिलीचो डॅडी आसा पयलींचो मिनिस्टर आमगेलो MLA जोकी आलेमा, हेजी वोट पर्सनल थंय जवळ 4,000 ते 5,000 वोट आसा. तेकाय कॉन्फिडन्स आसा की आपूण जर रावलो, आपल्याला जर कॅन्डिडेट चेड्या दवरलो जाल्यार आपूण विन जावपाक शकता. UJDP खंयची सीट? कुंकळे एक कुंकळे तेंगेलो फिक्स जाल्ले कडेन आसा आनी 3 कडेन तांचे उरले कडेन आसा, ते मागीर डिक्लेअर करता म्हणून सांगलें तेणी. आनी हुंय UJDP आनी हुंय स्ट्रॉंग आहा? UJDP आनी खंय स्ट्रॉंग आसा ती अजून काय कळना. ते कितें म्हणटात की आमी UJDP जे आसा ते आमी तुगेले नुव्यान दवरपाचे ते ट्राय करतात. नुव्यान जो सीट आसा थंय तेंगेलो एक कॅन्डिडेट आसतले आनी म्हाका जर जे तेंगे सिच्युएशन पळयलें जाल्यार राधावराव ग्रेसियस जो आसा तो एक वेळा रावपाक शक्यता आसा, पूण आमी कन्विन्स करता तेका तूं ती हांगच्यान लढय म्हणून नुवेंच्यान, अशें काल हेणी दोतोर जॉर्सनान सांगले कडेन आसा. पूण पळोवया जर आनी कोणी जर येतलो UJDP जाल्यार ते करतले, कित्याक हे तितून कमिटी आसात आनी सगळे कमिटीचे रावले जाल्यार सारके जावपा ना अशें तेणी म्हणले कडेन आसा दोतोर जॉर्सनान. जर आनी कोणी बरे कॅन्डिडेट जाल्यार पूण नुव्या ते लढयतले. एल्विस जो आसा, एल्विस which seat, which ticket, as which party? सद्याक तो पार्टीचेर ना, सद्या तो काँग्रेसीक ट्राय करतालो, पूण अजुनी हे ना. जर लुईजीन जर प्रेसिडेंट जालो अशें आमकां आयको येयले कडेन आसा, जर लुईजीन जर गोंयचो प्रेसिडेंट जालो काँग्रेसीचो तर आपल्याक तिकेट मेळटली, ही सद्याक अशें करून एक बोवाळ जाले कडेन आसा. ना जाल्यार आपूण इंडिपेंडंट इलेक्शन लढयतलो आनी आपूण जवळ 2 ते 2,500 ते 3,000 म्हळ्यार वोट काडटलो. ही आपल्याली वोट आसा ती लास्ट टायम पडली, 30 वोट आपल्याक पडटली अशी एल्विस गोमसान सांगले कडेन आसा. ह्या वटेन जर आमकां तेकोनूच जर केपें मतदारसंघ आसा, आमकां तेकोन आसा तो, ह्या केपें मतदारसंघाक सुद्दां जो आतां BJP जो काँग्रेसीचो बाबू कवळेकर आसा तो BJP गेले कडेन आसा. आनी आतां ह्याच गांवचो, आमच्याच गांवचो आनी एक लिडर तयार जाल्ले कडेन आसा, एल्टन डिकॉस्टा म्हणून तो, आनी हो काँग्रेसीन ताका तिकेट फायनल केले कडेन आसा. आनी तो ऑलरेडी फायनल केले साकून लागलो, ऑलरेडी फायनल केले कडेन आसा. कित्याक हेजे पयलीं तेंची खूब मिटींग जाल्यो, त्या मिटिंगेक आमी सुद्दां आसले आनी आमी सुद्दां न्यूज केल्लो. आनीक दिगंबरान बी ताका उतर दिले कडेन आसा. हाय कमांडान सुद्दां हेका जो एल्टन डिकॉस्टा म्हणून ताका उतर दिले कडेन आसा खंय की तूं गो हेड, कामां लाग, तुका तिकेट जाली. आनीक आमची हे सगळे हे जर पळयलें जायत तर ताका तिकेट मेळपाक शकता. केप्यांक आनी एक आसा की MGG आसा मंगोवपाक, हो केपेंचो बाले किल्ला म्हूण वळखलो जातालो, पूण हो आतां जो 4 टर्म जाले खंय तरी पयस गेला. आनी हेतू सुद्दां आतां एक कॅन्डिडेट तयार जाले कडेन आसा आनी तोय रावपाचे आसा. वेली, बेनावली, वेळी जी आसा, वेळी खंय तरी पयलींचो MLA जो आसा बेंजामीन सिल्वा हो खंय तरी काँग्रेसी ट्राय करता. अजुनूय त्यांची उलोवणी चालू आसा, पूण फायनल अशी कांय जालें ना. कित्याक वेळे मतदारसंघात जो आसा, जो आतांचो काँग्रेसीचो वायस प्रेसिडेंट आसा, तो खंय तरी तिकेटीक ट्राय करता आनी ताका मेळपाची चान्स आसा. एक जो ना जाल्यार आमगेलो बेंजामीन सिल्वा, हे 2 जाणां भितर फायट जातले. आनी तेतूं भितर एक AEPचो कॅन्डिडेट आसा, हो कॅन्डिडेट जो आसा तोय तितून रावपाचो आसा. आनी एक जे रेव्होल्युशनरी गोवन्स जो आसा एक तितूंतलो एक रावपाचो आसा. कित्याक एक कॅप्टन म्हणटा तो भायर साकून येवन आसा हांगा
आणि तो रेव्होल्युशनरी गोवनाची काम खूप करता आणि तेका एक चान्स येवपाचे आसा. तो म्हणटा की आपल्या चान्स खूप आसा, आपूण रावतलो. आणि वेळ मतदारसंघात आणि 2 कॅन्डिडेट जे आसात ते उबे रावपाचे आसा इंडिपेंडंट. आणि वेळेचो जो आतांचो MLA आसा जो BJP गेला, फिलिप नेरी रॉड्रिगीस, हितून आमी आयकलत्या कोताक हो जर तो NCPचेर उबो रावतलो ना जाल्यार हो मतदारसंघ सोडून त्याच्या खुशीचो एक मतदारसंघ आसा त्या मतदारसंघात वचपाची शक्यता आसा. खंयचो मतदारसंघ? इन्फॉर्मेशन मेळ्ळे कडेन खंयचो मतदारसंघ? आणि ह्याचो जो मतदारसंघ आसा तो नावेली आसा. खंय तरी हांगा साकून नावेली वचपाची ही तयारी सध्या चल्ले कडेन आसा. ना जाल्यार तो जर तेका NCP तिकेट दिना जाल्यार फिलिप नेरी रॉड्रिगीस हो इंडिपेंडंट हितून उबो रावतालो. आनीक तेका इतली कॉन्फिडन्स आहा इंडिपेंडंट रावल्यार सुद्दां आपूण जिखतलो म्हणून. Ramesh, now Benawali, okay, Naveli and Benawali, just make it short, in short. बेनावली मतदारसंघात जो चर्चिल आलेमा होता NCPचो कॅन्डिडेट एका टक्कर दिवपाक एका फायट दिवपाक खंय तरी AAP सगळी कॅन्डिडेटां घेवन एक एकट्यान करपाक सोदता की आमी जर चर्चिल आलेमा फुड्यान जर फायट मारतले जाल्यार आमी एक जावपाची गरज आसा. आतां ही एक कशी जातले हे सध्या कळना कित्याक थंय काँग्रेसूय आसा आणि काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट बाणावलेक अजूनही डिक्लेअर जाले कडेन ना न थंय कोणी कितें काम करपाक सुद्दां येना. रॉयला जे रॉयला आसा ते एक काम करता पूण काँग्रेस एक कडेन म्हणटा 33% वुमन रिजर्वेशन आसपाक जाय. तर हे आतां 33% वुमन्सांक दिता काय कितें दिल जाल्यार ते बाणावले मतदारसंघाच्यान रॉयला दितले हो एक क्वेश्चन मार्क आसा. आनी हो जर दिल जायत जर काँग्रेस 33% आमी झगडटाले ते मेळटले. कुडतोरें जो मतदारसंघ आसा रेजिनाल्ड आसा आनी थंय आनी एक कॅन्डिडेट जो तयार जाला लास्ट टायम जो जिल्हा पंचायती आसलो आतां तेजी फायल आसा ती रावले कडेन आसा आनी जिल्हा निवडून येयले कडेन आसा. जर तो एक ट्राय करतालो की आपूण इलेक्शनाक रावतालो म्हणून पूण तो अजूनही काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट आसतना हांगा तो रावत म्हाका दिसना. आनीक जर रावल जायत तर तो गोवा फॉरवर्डाचेर रावपाक शकता कित्याक तो गोवा फॉरवर्डाक लागीं आसा. आनीक कित्याक लास्ट टायम असो बोवाळ जाल्लो की हो जो आसा रेजिनाल्ड लॉरेन्स हो खंय तरी गोवा फॉरवर्डाक जॉयन जाता म्हणून पूण ही लास्ट अफवा जाली आनीक तशें कांय ना. म्हणटकीर ह्या हितून तरी जे आसा ते तशें उरतले. पूण एक मेन आसा म्हणजे नावेलीक खंय तरी लुइजिनाक टक्कर दिवपाक आज प्रतिमा कुतिन्हो जे आसा ती मुखार सरले कडेन आसा आनी ही प्रतिमा कुतिन्हो तेका टक्कर दिवपाक बरी आसा. आनी प्रतिमा कुतिन्हो बरोबर नावेलीचो पयलींचो जो मिनिस्टर आसा आनी MLA आसा पयलींचो तो म्हणतो आवर्तन पुरता तो हो तरी खंय तरी एक भायर सरले कडेन आसा आनी तोय रावपाक सोदता. तो म्हणटा की जर लुइजीन रावना लुइजिनान जर आपल्या जर तूं मत केलो जाल्यार आपूण काँग्रेसी तिकेट घेवन आपूण निवडणूक लढयतलो. आनी इतलें जालना नावेली भितर जो परेश म्हणटो आसा जो तेगेलो PA आसलो पयलीं आवर्तन आलो तो खंय तरी BJPचेर मुखार घेवन आपूण खंय तरी रावपाची ट्राय केले कडेन आसा. आनीक हो परेश सद्या काम करपाक लागले कडेन आसा. आनीक आमकां दिसता की BJPचे नावेली मतदारसंघात जर कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयली जाल्यार थंय जवळ 4 ते 4,500 वोट आसा BJPची. ही वोट कितपत तो काडटलो ती पळोवची पडटली कित्याक लास्ट टायम आवर्तना सपोर्ट केल्लो पूण ते आवर्तनाक येयल्लो तेच फाटल्यान आवर्तन जेन्ना लुइजीन येयलो तेन्ना आवर्तना विकेट पडली आनी लुइजीन बरे मतान थंय निवडून येयलो. हे सालसेतीची जर हो जर कातो पळयलो जायत तर काँग्रेस खंयच्या टायमार कोणाक तिकेट दितली ती आज सुद्दां कळपाना कोणाकूय कळपाना.
Okay. हे सालसेतीतले जे आसा हे सिच्युएशन सगळ्यात. I'll come back to you on Nuvem, but before that, I want to go to Hiru. Vasco is very interesting. Why? Not Vasco. I'm saying Murmungaon, Vasco, 3-4 constituencies. Kidak, we are hearing. I don't know how far you will be able to confirm. You are on the ground. We are hearing that certain MLAs, ministers want to shift the seat. They want to go somewhere else. Some people are weak. They in between the BJP, all are BJP, but in between the BJP itself. There is some fighting for which constituency they will sit. Any truth? कितें आसा थिंगा फोरें आसा फोर्ट आसा ती मातशें can you give us a general what is happening on the ground? या तुका सांगपाचें म्हटल्यार फाटली 2 टर्म पळयता की 40 सीट्स ही बीजेपीन आपल्या कडेन दवरलेली आसा. लास्ट 2 टर्म पळय लास्ट 2 टर्म पळयता की 40 सीट बीजेपी कडेन जा. आतां पळोवपाक गेल्यार सिच्युएशन अशें आसा की मुर्मुगांव जे आहा स्टार्टिंग फ्रॉम मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी मुर्मुगांव सध्या मिलिंद नायक जो प्रेझेंट सिटींग MLA आहा एका फक्त ओपोजिशन म्हणटा तो संकल्पूत आहा आनी एका ओपोजिशन हे कोण दिसून येयना आणि तो शिफ्टिंग करपाचें जर म्हटल्यार तो शिफ्टिंग करचो ना अशें दिसून येता बिकॉज तेचो भारो किल्लो म्हणजे तेची जी स्ट्रेंथ आनी जी हे आहा ती मुर्मुगांवच आहा आनी थिंगा तेजी हे आहा. दुसरें म्हणटा आनी तेचे आतां जर प्रेझेंट सिच्युएशन पळयत जाल्यार आउट ऑफ तेचे जर कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयत जाल्यार 9 कावन्सिलर्स लागतात जाल्यार तेचे 7 कावन्सिलर्स येयल्ले आसा. सो तेचो थिंगा बरो तरेन होल्ड आहा अशें दिसून येता. पूण तेका ओपोजिशन जो आहा ओनली संकल्पूत एवरी टायम आमी पळयता की आनी थंयसर कोण तयारी करना हें दिसून येता. तशेंच बाकी गोंयच्या आवाजचे थोडे एक्टिविस्ट थिंगा एक्टिवेट आहात पूण म्हाका अशें दिसून येता की ते खंय तरी ट्राय करता अशें. पूण एक डिपेंड आहा हांगा एक चिंतपाची गजाल आहा की वेदर टिकेट ह्या टायम कोणाक मेळटली. तशेंच बीजेपीचे आनी थोडे जे उत्सुक उमेदवार आहात ते हातपाय मारता पूण बाबा टिकेट आपल्या बीजेपीची ह्या फावट आपल्याक मेळची न्हू. पूण इट डिपेंड्स अपॉन. तशी एक अफवा जाल्ली की फिलीप हे जो आहा एनसीपीचो तो खंय तरी दाबोली जम्प करून दाबोलीन खंय तरी कॅन्डिडेटचेर एनसीपीची आपूण हे लोटलो म्हणून अशें आयकूंक येयल्लें. तशेंच जर पळोवपाक गेल्यार दाबोलीन मोविन गुदिनो आहा हांकां जर ओपोजिशन बाबू नानसकर म्हणून लास्ट टायम आहलो जो एमजीपीचो जो आतां एमजीपीचे हांगा कांयच कार्य ना. दुसऱ्या म्हणटा तो इंडिपेंडंट नितेश गांवकर आहा हो नॉमिनेशन फायल करपाचें हातून आहा. आनी तशेंच जीएसएमाचो नितीन फळदेसाय आसा हो एक ट्राय करता. पूण जशें जर कार्यरत आनी जे एक्टिव्ह वर्क जे आहा ते फक्त बीजेपीच्या मोविनाचेर दिसून येता. आतां हांगा मोविन फक्त दाबोलीनूच काम करना पूण मोविनान आतां कुट्टाळेनूय लक्ष घालपाक चालू केलें आहा आनी काय कळना. बट आमी विचारलें तेन्ना तो म्हणटा आपूण दाबोलीच्या सिटार बसतलो. बट हितून एक दिसून येता की जे कुट्टाळे काम करतना जेन्ना मोविन कुट्टाळे काम करता थिंगा प्रेझेंट MLA अलीन आहा पूण तो चडसो तिच्या वांगडा दिसून येना. तो रमाकांत बोरकर जो थिंगा एक सरपंच आसा सांकवाळचो तेका घेवन तो थिंगा काम करता. तशेंच बाकीचे पंचायत आहात तांकां तो घेवन काम करता. पूण हे एक खंय तरी चिंतेचे विशय आहा की बाबा हो एक विशय आहा की हो वेदर दाबोलीसून तो कुट्टाळे शिफ्ट जातलो काय तो थिंगा दाबोली आपल्या आनीक कोणाक कॅन्डिडेट दिवन आपूण कुट्टाळे वचूंक शकता हे आहा. तशेंच बीजेपीचो एक तुळशीदास नायक म्हणून हो ट्राय करता. मारियान म्हणून एक लास्ट टायम झेडपी आहलो तो काँग्रेसी सिटार लास्ट टायम रावल्लो पूण ह्या टायम रावतलो काय खबर ना बिकॉज अजून तो एक्टिवली वर्क करना. फाटले आमी कितलेशे म्हयने पळयता वर्सां पळयता तो एक्टिवली काम करना. तशेंच ऑलेन्सो सिमोयज हो गोंयचो आवाजचो म्हणटा पूण तो काँग्रेसूनय जॉयन जाला अशें आयकूंक येता आनी जावपाचो इंटरनली. सो तो एक खंय तरी कॅन्डिडेट भरपाचो पण कोणाच्या सिटार रावतलो हे अजून खबर ना. पूण चड करून तो गोंयचो आवाज हेका आतां जशें दाबोली म्हणटा दाबोलीन गोंयचो आवाज हेच्यांनी पार्टी फॉर्म केला आनी हे जे मेन जे गोंयचो आवाज हे आहा ते दाबोलीनसून दिसून येता. सो कॅप्टन विरियाटो हो खंय तरी दाबोलीन आपल्या कॅन्डिडेट भरपाचे चान्सीस आहात. पूण तुमी जे शिफ्टिंग आनी हे म्हणटात ते फक्त बीजेपीच्या हातून अजून तरी काय दिसून येना बिकॉज जे काम जे सिटी जे आपल्या आपल्या एरियेन आहा थिंगाच काम करतात आनी तेच काम चालू आहा. पूण शिफ्टिंगेचे फक्त मोवीन कुट्टाळे आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी लक्ष दिवपाक लागला आनी तिका बरे तरेन आपले हात पाय हे करपाक लागलो आसा. Are you sure about this? Because we are getting some information that Movin may not stand in his constituency. That's what I have said, because Movin is working in the Kurtalim area along with the other panchayat bodies. आणि जशें आमी पळयता की चडांत चड जे पंचायत मेंबर्स आहात ऑल म्हणजे पंचायत आहात जाल्यार सांकवाळ पंचायत वा कुट्टाळे पंचायत
केशी पंचायत, ऑल these panchayats are working under the मोविन गुदिनो आणि त्यांच्या अंडर काम करता आणि आम्ही पळयला की थिंगा तो स्वतः वचून वेरियस फंक्शन्स अटेंड करता, फंक्शन्स दवरतात, कॅम्प्स दवरता. सो ही इज ऍक्टिवली वर्किंग इन दॅट पार्ट. Okay. As well as he is working on the Okay. He's on call. Okay. actively काम करते. Yeah. Yes, okay. Yeah, thanks, Hiru. Now, what we will do, we will take a small break here. Okay. And we will be back on the other side in the next episode. Keep watching Goa 365. Hello and welcome back to Goa 365's Goa This Week. With us are reporters from all over the state. And right now we are going to Bardes with a little bit of Perne if there is time. And our reporter from there, Sandeep Kamulkar. Sandeep, सांग आमकां कितें, what is the elections? The bugle already जाला, सगळे bugle चालू केला, BJP चालू केला, काँग्रेस चालू करपाचें. What is the situation on the ground in your areas? Sandeep. सिच्युएशन हांव पयलीं कलंगूटच्यान येता. मायकल लोबोंब बीजेपी कॅन्डिडेट म्हूण आहा. आतां ताका टफ फायट दिवपी असो अजून कॅन्डिडेट दुसऱ्या पार्टीचो खंयच्या अजून ना. कारण आग्नेलो आसा पण अजून तेजे चडशे म्हणजे काम करून बाबा आनी कितें तरी करुया. आतां 6 म्हयने उरल्या फक्त. ताका लागून कितें तरी बाबा करुया अशें कांय ना. लोकां फुड्यान कशें येवया. आतां आदलो MLA आसलोलो तो. आता परत ताणें तसोच त्याच नेटान येवपाक जाय. आता फाटल्या फावटी जोजफाक तिकेट मेळ्ळली काँग्रेसची. सो काँग्रेसीक ताणें सपोर्ट दिल्लो तेन्ना म्हणजे तो तेजे बरोबर आसलो जोजफाक. आता ह्या फावटीचे अजून एक्झॅक्ट कोण जायना की जोजफाक तिकेट आसतली काय आग्नेलाक तिकेट आसतली. अजून तेंचे जो पर्यंत कन्फर्म जायना तो पर्यंत कलंगूटचे खूब कठीण आसा की अपोजिशन सायड कशी तेका टॅकल करतली ती. आता दुसरो हांव शिवोले सायडीन येता. शिवोले ऑलरेडी विनोद पालयेकर आसा जो गोवा फॉर्ट कॅन्डिडेट. पण ह्या वर्सा ह्या फावटी म्हणजे ह्या इलेक्शनाक आताच्या दयानंद मांद्रेकर आपण आपल्या चल्याक घेऊन येता अशी एक हे आसा. बाकीचे कोण अजून वयर तकली काडिना कारण सगळ्यांनी टेस्ट घेतलेली आहा फाटल्या फावटी. सो बारीक बारीक जे कोण कॅन्डिडेट रावपाक सोदता ते ह्या फावटी कोण अजून तकली वयर काडिना कारण 6 म्हयने उरले जाल्यार कोण फुडें सरपाक जाय आसलेले. तशें सिच्युएशन खंयच हें जायना. आतां तेचे उपरांत हांव सालिगांव येता. सालिगांव जयेश आसात. जयेश आसा हे गोवा फॉवर्डचो आसा. आतां हांगासर एक खूब भानगडी जावपाचें आसा. सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी मे बी गोवा फॉवर्ड रावता तो काय बीजेपीन येता हे बी कळना. ना जाल्यार बीजेपी थंय कॅन्डिडेट दुसरो कोण तर दिलीप पडवळकर आसलो पयलीं पण तोय म्हणजे काम करताना बी असं म्हणजे चडशें काम करताना दिसना कारण हे 6 म्हयने म्हणजे सारकी हें जाल्लेलें आसा. पावस लागलेलो आसा. आतां इम्पॉर्टंट म्हणजे आतां म्हापसा सगळे तसोच घुसघुस जाल्लेलो आसा. म्हापसा जोसुआ टॅकल करपाक अजून कॅन्डिडेट खूप आसा. Tuenkar? Yes, sir. Yeah, Tuenkar, see now for you also it's a very interesting election is going to be because Margaon is there, then Fatorda is there, and maybe even Nuve, you can take Nuve also. So those 3 places now, Fatorda also Goa forward, BJP strong, Margaon, I don't know. So give us amkan general kite hai, what is the situation on the ground as of today? Please give, including Nuve. मडगावचे इलेक्शनाची तयारी इलेक्शन चालू जाईल त्यांच्या किती केलं जे मडगावान तर 2 टॉप जण आसा जे 1 to 1 फायट जाता बीजेपी आणि काँग्रेस म्हणून तांच्यांनी कितें केलें ते म्युनिसिपालिटीचे सीट आपल्याकडे ओडून घेवपाक दोगांयनी फावटींनी ट्राय केले पूण तांचे कडेन जावंक ना सर. ते बीजेपीक 7 मेळ्ळी आनी काँग्रेसीक 8 मेळ्ळी आनी गोवा फॉर्डाक 9 मेळ्ळी अशें आनी एक इंडिपेंडंट जालो. हेचे करून फसले सर तांचो तो प्रयत्न. पूण जे बीजेपीचे जे कॅन्डिडेट पडले ते सारखे कमी मार्जिनान पडले सर. 11 थोडे एकीकडे 11 हितून 11 वोटान पडला, एकीकडे 8 वोटान, एकीकडे 30 वोटान अशें सारखे कमी वोटान पडला. ताच्या खातीर बीजेपीक मातशी उमेद येयल्ली आसा की असेंब्ली इलेक्शनाक कितें जातलें म्हणून. आनी आतां तेंचो जो ऑपोजिशन लिडर आसा मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत
आणि हे फावटी सर खूप हे मातसो भंय पडिल्लो आसा कित्याक मडगांवां तेगेली वोट बँक आशिल्ली ती खारेपण आनी मोती डोंगर म्हणजे खारेपण एरिया आशिल्ली थंयसर तर तागे काँग्रेस आणि बीजेपी आशिल्लो पूण तो ताजोच मनीस एक कार्यकर्तो दिगंबराचो महेश आमोणकर म्हणटा तो इंडिपेंडंट बसलो आणि तो थंयसर निवडून येयल्लो असो बरे मार्जिनान निवडून येयल्लो असो त्याच्या खातीर ताका भंय पडिल्लो आसा की खारेपण तेच्या कडल्यान सुटिल्लें आसा म्हणून ते दिगंबर कामतीन आतां सध्या कितें केल्लें आसा जे एरियेन तेगेले कॅन्डिडेट पडले थंयसर चड लक्ष दिलां आनी तो खारेपण एरियेन आतां तो फक्त लक्ष घालपाक लागलो कितें मातशें बारीक कितें कामां आसले ड्रेनेजीची कामां आनी कसली कामां आसा तो जातीन लक्ष घालून आपूण ते हजर रावता आनी तो कावन्सिलर थंय एरियेन आसा तो मातसो आपूण दोस्ता म्हणटा कितें आपूण हांगा कावन्सिलर आसतना तो कित्याक येता काय म्हणल्यार हेज्या वयल्यान कळटा की मातशें तरी ताका थंय भंय पडिल्लो आसा आनी बीजेपीन सध्या कितें केलां बीजेपीक आतां तो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसा तो बीजेपीक जॉयन जावपाचो आसा सर ताणें सांगलां की आपल्याक काँग्रेसीन तिकेट दिवंक ना म्हणून ताच्या खातीर आपूण इंडिपेंडंट रावलो आनी जितून येयला म्हणून आपूण बीजेपीक सपोर्ट करतलो असो तो म्हणटा आनी आतां बीजेपीक कितें जालां जी खारेपणाची मतां तांचे कडेन हातीन येयल्ली आसा तो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट येयला जाल्यार येस गो ऑन आणि आता बीजेपीन फक्त लक्ष केंद्रीत करपाचें उरलां ते मोती डोंगराचेर पूण तांची तीच चाल चालू आसा सर जे मोती डोंगराचेर तेंच्यांनी लक्ष केंद्रीत केल्लें आसा आनी तेंच्यांनी ह्या फावटी कितें चिंतलां की ते इतले वर्सां कंटिन्यू दिगंबर कामां येता तर तांकां उडोवपाची सारकी तेंच्यांनी तयारी केल्ली आसा आनी फातोर्डान पयलें जाल्यार सर फातोर्डान आसा गोवा फॉरवर्ड आनी फायट जाता ती गोवा फॉरवर्ड बीजेपी आनी काँग्रेस म्हणटा कितें जाता गेले ते काँग्रेसूय आसा सर पण ते काँग्रेस ते स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट ते घालनात गेले त्या फावटी पळोवना टायमार इलेक्शनाक एक 8 ते 15 एक म्हयनो आसा म्हणल्यार टायमार तेंच्यांनी जोजफ म्हणटा ताका घातलो आनी हें जालें आनी थंय गोवा फॉरवर्ड येयलो पूण थंय फातोर्डा एरियेन सर अशेंच जाल्लें आसा जे बीजेपीचे कॅन्डिडेट मुसपेटीक पडलेले आसा ते सारके कमी मार्जिनान पडिल्ले आसा त्याच्या खातीर जे फातोर्डा दामू आनी विजय सरकार आसा कळटा ते दामूकूय मातशें कॉन्फिडंट येयल्ले आसा की ह्या फावटी कितें जातलें म्हणून तो मातसो ह्या उमेदीर आसा ते काम करपाक लागलेलो आसा सर नुव्या एक आसा सर नुव्या ते आसा तो विल्फ्रेड दिसा बाबाशान म्हणटा तो पयलीं आशिल्लो काँग्रेसीक पण फाटले फावटी ते 11 आमदार येयले बीजेपीक तेन्नाच तातूंत तोय जॉयन जाल्लो आसा आनी ताणें कितें केलां सर सारकें धूम धडाक्यान ते कामां चालू केल्लीं आसा आनी ताका बीजेपीचे बरें फाटबळूय मेळिल्लें आसा तेजी सगळीं कामां थंय जाल्लीं आसा पूण ती कितें आसा ती एरिया चडशी आसा ती काँग्रेस बेस्ड आसा आनी ते थोडे लोक आसा ते ताजेर सारके बेजार जाल्ले आसा की तांणी काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन येयल्लो आसा म्हणून ताकाय भंय पडला की कितें जाय तें सांगपाक शकना तो एनसीपी तो फक्त तेजेर रावतलो इंडिपेंडंट रावपाक शकता नाल्यार एनसीपीचेर टिकेटीचेर रावपाक शकता पूण काँग्रेसीच्या ह्या फावटी म्हाका दिसना तो रावतलो असो कित्याक आनी काँग्रेसीचो तो सिनियर लिडर आशिल्लो फाटल्या फावटी एलेक्स सिकेरा तोय रावता अशें आयकपाक येता कित्याक ती जी एरिया नुवे एरिया आसा ती काँग्रेस बेस आसा आनी थंयसर चडशे वोटर आसा ते काँग्रेसीचेच आसतात त्या एरियेन कितले नांवां कितें आहा ती नुवे मेन पीपल ना आनी कोण हांगा उमेदवार लायक पीपल प्रॉमिनंट पीपल कितले आहा आमी 2-3 नांवां आयकोंक येता राजू आयकोंक येता टोनी एक कोण ती नांवां कोण ते सर ते बारीक तशे खूब जाणां सगळे तयार जाल्ले आसा टोनी आसा मागीर तो राजू काबराल म्हणून आसा पण ते आयकूंक येता की ते येतात दिसना अलेक्स सिकेराकूच that is a different matter but I'm talking about who are the main proponents कोण आसा who are trying for the tickets for various parties in Nuve राजू काबराल म्हणून आसा ताणें फाटल्या दिसांनी खूब सारको मुखार येवन एज्युकेशनाक बी हें म्हणून ताणें खूब एज्युकेशन केल्लें आसा तसो मागीर अनुष्काचो तो टोनी म्हणटा तो आसा टोनी कोण सरपंच आनी आम आदमी पार्टीचो एकलो आसा सर पूण हातूंत ती फायट म्हणटा ती फायट जावपाक आसा थंयसर काँग्रेसीचे सीट सर ती एरिया सगळी काँग्रेस बेस चडशी So it will be Congress versus Congress or Congress versus Babashan? Congress versus Babashan. Okay. Yes. Okay. Thanks, Kaunka. Now Prahar. Yes, sir. Yeah. Now Prahar, boy. Now you have a starting. I want you to start with Kurshore and Nilesh because a lot of your minister and MLA has been under a lot of pressure for variety of things, including electricity, which was in very bad shape, and whatever. Also Sawadne, Sange, in those areas. So starting with Kurshore, you go to the other areas. I want to know who are the proponents also, the names of the people who are trying for the various tickets. The Bitolle, not only the main people, others also. बरोबर आसा की आमी झडपी इलेक्शनावर मातशें लक्ष घालया झडपी इलेक्शनां हे 4 मतदारसंघ आसा व्हडले सांगे केपें हे मतदारसंघ बीजेपीन बरे भशेन तयारी घेतलेले आपल्या अंडर घेतले पूण मागीर जेन्ना पळय आतां लोकांनी जेन्ना कामां जावपाची आशिल्लीं कामां जावपाची लोकांनी कामां कांयच जालें ना पळोवपाक गेल्यार लागून पयलें त्या नंतर कोरोना स्टार्ट जालो आनी त्या नंतर डेव्हलपमेंट म्हणटा खंयच जालें ना म्हणजे लोकांनी एकू आशिल्लो की सरकार आयलो
पार्टीचे चेंज केले, काँग्रेसी बीजेपी जाले, बीजेपी काँग्रेस जाले, पूण लोकांक जाय आशिल्ले कामां, डेव्हलपमेंट, जॉब्स आशिल्ले, बाकी डेव्हलपमेंट आशिल्ले, पूण खंयच लोकांक भितर तो पळोवपाक मेळना. आनी हे इलेक्शन तांचे खातीर बरें पहा. आतां तुमी म्हणलें ना निलेश काब्रालान बरें काम केल्लें आसा हांगा, त्या बरोबर ताणें गेल्ले हाका बीन बरें काम केल्लें आसा, डेव्हलपमेंट खूब केल्लें आसा, खूब कडेन ताणें डेव्हलपमेंट बारीक बारीक लोकांक कामां केल्लीं आसा. पूण ताका तुमी म्हणटा टक्कर दिवपी मनीस, टक्कर दिवपा सारको असो कॅन्डिडेट अजून तरी कुर्तार म्हाका दिसना की आसा. बाळकृष्ण वडारकर म्हणटा पयलीं एक चेअरपर्सन आशिल्लो आनी तो चेअरपर्सन पयर ताज्या आनी भितर बरें एक टक्कर जाली. तो म्युन्सिपालिटीची मिटिंगे आशिल्लो आनी तेन्ना ताणें बाळकृष्ण वडारकर आनी निलेश काब्राल हाजे मदीं बरी टक्कर जाली आनी ताणें अनेक इश्यूज आशिल्ले जे कुडचड्याक तूं कित्याक भितर हांगा आयला अशें म्हणून ताणें सांगलें आपल्याक रायट आसा हांगा. अशें करून ते ताचे एक बरे फ्रेंड, ते एक टायमावयले बरे फ्रेंड आनी ताचें घरूय बीन एक म्हाका जे फ्लॅट आसा निलेश काब्राल आनी बाळकृष्ण वडारकर हे एकमेकाच्या आनी तो फ्लॅट एकमेकाक तेंकून आसा, एकमेकाच्या समोरा समोर दार आसा आनी ते बरे फ्रेंड, फॅमिली बरे फ्रेंड. पूण अकस्मात लोकांकूय एक आतां समजलें की हे कितें जाला पळय ते जाला ते हे खरें करता काय हे लोकांक दाखोवपाक करता. कित्याक लास्ट टायम अशें जाल्लें की लोक अशें म्हणपाक लागले की रामराव उडोवपा लागून श्याम आनी परतून काब्राल एक कडेन जाले, कितें तेय बीन अशेंच तांच्यानी अशी गेम केली. हो एक लोकां भितर संदर्भ निर्माण जाला की हो बाळकृष्ण वडारकर वाद निर्माण करता. तो तिसऱ्याक कोणाक तरी हांगच्यान ब्लॉक करपा लागून काय हो खरेंच इलेक्शनाक निश्चूक आसा. आनी बाळकृष्ण वडारकरान सांगला की आपूण कॅन्डिडेट, आपूण खंय तरी पार्टी भितर रावतलो आनी तो गोवा फॉर्ड आपूण रावतलो म्हणटा. पूण हातूंत भितर येता ते इलेक्शनाक काब्रालाचेर चडशे वचत दिसता आनी तातूंत भितर आनी एक काँग्रेसीचो एक नवो एक पाटकार म्हणून तो आपूण काँग्रेसी खातीर टिकेटीक ट्राय करता म्हणटा. अशें ताजो व्यव आसा. पूण तो मार्केटा भितर अजून देंवला, ताका लोकूय तितले वळखना. मार्केटा भितर पॉट तेजी खंयच ना. एक काही लोक ताका वळखता, एक नांवान वळखता, बरो बिझनेसमॅन तो. अशें तेच बरोबर रामराव देसाय जो एक्स मिनिस्टर आशिल्लो तोय बीन मार्केटा येवपा लास्ट टायम तो आयलो इलेक्शनाक रावपाक आयलो बीन. पूण मागीर ताणें श्याम सातर्डेकर काब्रालाचो पयलींचो बरो फ्रेंड आशिल्लो, तो जेन्ना आयलो तेन्ना ताणें फाटील्यान घेतली आनी ताजी आनी श्याम आनी निलेश काब्राल हाजे भितर जी इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट जालो. पूण झुजारो काँग्रेस आशिल्ली खंयच काँग्रेस दिसना, पूण श्याम वर्सीच परतून काब्राल दिसती पडले. आनी हेच इलेक्शनाक म्हाका दिसता तशेंच पळोवपाक मेळटलें की कांयच कळना की ताचो तसो नवीन फेस वचून जो कुडचड्यात काम करपाक वचून खंयचोय काँग्रेसी मनीस तयार जाला. हांव फक्त येता कितें भाशणां करता, बाकी कितें करता, काँग्रेसीचे काय कशें एज्युकेशनाक तितल्याच टायमार दिश्टी पडटा. पूण काम करपा खातीर सगळे कॉन्स्टिट्युन्सी कोण तरी अपोजिशन एक तरी एक्स एमएलए बीन काम करता. तसो श्यामूय केन्ना काम करता दिश्टी पडना. बाळकृष्ण वडारकर, पूण बाळकृष्ण वडारकर हो नवशिरो आसा, जरी तो चेअरपर्सन जालो पूण ताजे लेवल काम करपाक जाय, लोकां कडेन पावपाक जाय. जर एक म्युन्सिपालिटी एरिया काम केलें, बाकी असोडला पंचायत आसा, बाकीची 2-3 पंचायती लागता, त्या पंचायती कडेन ताचें रिलेशन जावपाक तेन्नाच कित्याक हो वाठार मातसो व्हडलो आसा आनी 2-3 पंचायती लागता. तेन्ना जेन्ना ते हे जातले तेन्नाच हांगा एक बरो कॅन्डिडेट काब्रालाक टक्कर दिवपाक दिसता. पूण अशें पळोवपाक गेलें जाल्यार काब्राल बीजेपी रावलो ना इंडिपेंडंट रावलो, ताजे सगळे क्लियरिटी बरोबर दिसता. कित्याक ताणें पयलीं पासून लोकां कडेन बरें कॉन्टेक्ट दवरलेला, बारीक लोकां कडेन बरें कॉन्टेक्ट सांगलें. जरी तागेले कॉन्टेक्ट काम करपाची पद्दतूच वेगळी आसा की तो एक म्युन्सिपालिटीचो एक चेअरपर्सन आसलो जावं तो कावन्सिलर आसलो, ताका धरून तो काम करना. तो बारीक लोकां कडेन बारीक लोक ताचे फुडें येवन काम करपाक जाय. तो जरी तरी कावन्सिलराक काम कावन्सिलराक तो काम करता, पण दुसऱ्या लोकांक तो काम करता. जर तो तागे कॅन्डिडेट आसतो म्हणटा आपल्याला तो वोटर म्हणटा तो वोटरा आपूण ते काम करून घेता आनी तागेले ईच एंड एवरी जे वोटर आसा ताजे कडेन तागे पर्सनलेट आसा. एवरी कावन्सिलरा कडेन कावन्सिलर आसलो, कावन्सिलर एकूच म्हणटा बाकीचे जे ताजे वोटर आसा जे 1000 वोटरा कडेन तागे रिलेशन दवरलें आसा. पंचायती तागेले निलेश काब्रालाची काम करपाची पद्दत आसा ती वेगळी आसा आनी अशी काम करपाची ते पद्दतीन लागून ताका अजून तरी टक्कर दिवपाचो कोण लागला. दुसरी पळोवपाक गेल्यार आमी सावड्ड्याक पळोवया. सावड्ड्याक आतां पळोवपाक गेल्यार विनय तेंडुलकर जो आज राज्यसभेचो एमपी आसा आनी पयलींचो सावड्डेचो एमपी ताणें एक रॉकेट सोडलेलें आहा. सावड्ड्यान रॉकेट सोडला आनी त्यानं अख्खी 40 मतदार रॉकेट सोडलेलें आहा आनी तें रॉकेट खंय बसतलें कळना. ताणें रॉकेट सोडला आपल्यालें आनी ताणें रॉकेट सोडटना ताणें पयर एक आपल्या स्टेटमेंट केला की आपूण इच्छूक आसा आनी आपूण राज्यसभेचो आनी काँग्रेसीचो कोण तरी येवपाक आसता. अशें अनेक अभाव चालू आसा की काँग्रेसीचे लिडर बीजेपी एंट्री जाता आनी विनय तेंडुलकर हांगा असेंब्ली इलेक्शन आसता आनी ताका राज्यसभे भितर काँग्रेसीचो ताका राज्यसभे व्हरपाचो असो एक तांगेलो एक ट्रेंड चालू आसा. आनी हो ट्रेंड कितलो तो खरो कांय खबर ना, ह्यो सगळ्यो वावडी आसा. पूण हांगा सावड्ड्या भितर दिपक पावसकर वर्सीस गणेश गांवकर
जो लास्ट इयर एमएलए आशिल्लो आतां लोक कंपेर करपाक लागतले की खंयच्याच काम जालें एक जरी तर बांदकाम मंत्री जालो पूण ताका तितलो टायम मेळना जॉब दिवपाक हे दिवपाक काम करी बरो प्रामाणीक दिवपाक पावता पूण ताका जर काम करपाची जी आहा ती ताका मेळना कोरोना खातीर मेळना मदीं तागेलें हें जालें घरा कडेन तितली बाकी इकॉनॉमिक प्रॉब्लम जालो आनी तितले जे डेव्हलपमेंट आसा बाकीचे जॉब्स आसा ते दिवपाक शकना आनी आमचो बीन बरे टक्कर आसा फुडें दीपक पावसकर आसतलो विनय तेंडुलकर आतां खंय रावता तागे रॉकेट खंय पडटा तें पळोवपाचें आसा तें बरें भशेन आमगेलो गणेश गांवकर आसा आनी एक विनायक गांवस म्हणून एक नवो भुरगो आसा लास्ट टायमार आनी दुसरें म्हळ्यार हांगा जेन्ना पळोवपाक गेल्यार बीजेपी काँग्रेस आनी जेन्ना आमी आप म्हणटा जाल्यार बाकीची एमजीपी म्हणटा सावड्ड्यां भितर तुमी पळोवपाक गेल्यार बीजेपीचें हें सीट आशिल्लें पयलीं एमजीपी सीट आहे बीजेपी आनी एमजीपी हातूंत भितर काँग्रेस म्हणटा हांगा केन्ना जालना काँग्रेसीची सदांच मतां हांगा एक स्टेजर आसताली कितले इलेक्शन पयलीं पूण लास्ट एकूच तेन्ना एमपी इलेक्शनाकूच ताका लॉरन्स अकाल तेन्ना एकूचदा 7,000 जालें बाकी सदांच 1,000 मतां आसताली आनी काँग्रेसीचे हांगा पळोवपाक गेल्यार काँग्रेसीचे हांगा सावड्ड्या भितर अस्तित्व तशें कांय ना काँग्रेसी केन्ना व्हडलो कॅन्डिडेट बसलो जाल्यार हांगा अस्तित्व ना हांगा बीजेपी आनी एमजीपी आतां एक जाल्लें आसा की लास्ट टायमार बीजेपी आनी एमजीपी एक जाल्ली आनी हांगा बीजेपी आनी एमजीपी एक जाल्ल्या कारणान हांगा बीजेपीन बरो हांगा हें केल्लो आनी जेन्ना आमी झडपी इलेक्शनाक गेल्ले पळोवपाक गेले जाल्यार झडपी इलेक्शनाक हांगा बीजेपी एमजीपीन बरी टक्कर दिल्ली दोन्ही कॅन्डिडेट जे आशिल्ले दोन्ही कडेन ताणें आपल्या एमजीपीन कॅन्डिडेट दाखयल्ले आनी ते दोन्ही कॅन्डिडेटान हांगा बरी टक्कर दिल्ली आसा तांणी बरी वोट काडलेली सामकी बरी लागीं एक 300 मतांनी एक कॅन्डिडेट आले 1,500 मतांनी एमजीपीन आपल्याला तर आतां तांगे अलायन्स सेंट्रल गव्हर्मेंट सेंट्रलाचे मनीस आयले आसा बीजेपी आनी जे अलायन्साची उलयता पूण जर अलायन्स जाना पूण होय ताचो एक एमजीपीचो फुडें एक कॅन्डिडेट कोणी वचपाक शकता गणेश गांवकर आसा जर तर बीजेपी तिकेट तर दीपक पावसकराक गेली जाल्यार गणेश गांवकर एमजीपी लढली जाल्यार बरी टक्कर पळोवपाक मेळटली कित्याक हातूंत मागीर वर्सन जातलें की काम कोणी केलें गणेश गांवकर आसा दीपक पावसकर आसा ते काम कोणी केलें लोकूय पळयतले आनी एसटी वोट हांगा गणेश गांवकराले आसा आनी दीपक पावसकर एक बरो मनीस म्हणून पळयता लोक हांगा सावड्ड्या भितर ताणें कोणाचे खंय दिव्यांग केन्नाच घेतलो ना बाकी गोश्टी कडेन जाले ते प्रमाणे पूण दीपक पावसकर आनी तिसरी पळोवपाक गेल्यार आमी सांग्यार पळोवपाक गेले जाल्यार सांग्यारूय बी तशें त्रिकूट आसा सद्याक लास्ट टायम सावित्री कवळेकर आशिल्ली त्याच बरोबर आतां सुभाष फळदेसाय आसा प्रसाद फळदेसाय एक गोश्ट हांगा पळोवपाक मेळटा बीजेपीन काम करता आमगे सुभाष फळदेसाय प्रसाद हाका पळयता इंडिपेंडंट आयिल्लो आनी ताका खंय काम करपाची ताका तुटी दवरना सरकाराक प्रमोद सुभाष फळदेसाय हो प्रमोद सावंताचो क्लोज आसा आनी तो एवरी गोश्ट तो सुभाष फळदेसाय आमदार जो काम करता ताच्या बरी गोश्टी आतां सद्याक सुभाष फळदेसाय जोरान काम केल्या सावित्री कवळेकर आपल्याला मदीं कितें एक मिसायल सोडटा आनी हातूंत भितर पळोवपाक गेल्यार सुभाष बीजेपीचे सुभाष फळदेसाय आसा तो सांग्यार म्हाका दिसता एक कॅन्डिडेट आसतलो इंडिपेंडंट नाल्यार काँग्रेस आमगेली ही आसतलो प्रसाद गांवकर आसतलो तो दिगंबर कामतीक बरो आसा आनी दुसरी सावित्री कवळेकर एखादे बाबू कवळे एकूच फॅमिली राज जालो जाल्यार एखाद्या बीजेपीन जर सुभाषाक तिकेट दिली इंडिपेंडंट एखाद्या सावित्री आपूण लडोवपाक शकता अशें परतून त्रिकोट आमी पळोवपाक मेळटलें पूण सुभाष फळदेसाय आमी काय आमी एक दीस धाडिल्ली जे हांगा बरो भितर गांव आसा तर तातूंत भितर सुभाष फळदेसाय हाजे कडेन आपल्याला पावर यूज करून विदाउट टेंडर आनी कोटेशन काम करून ताणें बरो रस्तो केला जंय 150 मतां आसा तशी बारीक स्पॉट्स आसा त्या गांवांनी भितर इंटिरियल गांवांत सुभाष फळदेसाय काम सुरू केल्या आनी म्हाका दिसता की 6 म्हयने आसा आनी 6 म्हयने सुभाष आनी आमचो गोंयचो सीएम जो आसा तो एक म्हाका मेळून आसा त्या कारणान सुभाष त्या कामा खातीर 6 म्हयन्या भितर जे बीजेपी सांगता तुमी कामां लागा असो एक हें दिला हें सोडला तो कामाचो फायदो म्हाका सुभाष फळदेसाय काम करतलो लोकां खातीर बारीक आनी ताणें सामकें फूल स्विंग ताजे आनी तेजी मिसेस हलका फळदेसाय तिणें आपल्याले सगळें सोडून आतां ती सगळी 24 अवर्स काम करता जेन्ना लोक तेन्ना प्रसादा कडेन कालूय तुमी बायट आयकलां आसतलें ते म्हणटा की प्रसाद गांवकर आमी येत ना म्हणटा कामात करता म्हणटा एवरी सांग्यार सिटी आनी प्रसाद गांवकर डायरेक्ट लोकांक सांगता की आपूण ओपोजिशन आसा आनी आपल्या कडेन कामां जायना अशें म्हणटा डायरेक्ट आपल्याला हात वयर काडटा त्या कारणान लोकूय आतां कितें करतले निर्णय कितें जातलो टिकेटीचे निर्णय आसतलो प्रसाद एक बरो मनीस म्हणटा सुभाष म्हणटा काय सावित्री म्हणटा त्या कारणान घडलें कित्याक सिच्युएशन चेंज जातलें की कोरोनाची थर्ड फेज कशी आसा लोक गव्हर्मेंट कशी फेस करतलो गव्हर्मेंट ताजेरूय खूब निवडणूक आसा ती ताजेरूय खूब डिपेंड आसा. Yes, thanks Prahar, that is quite comprehensive. Okay, Krishna, I'll go back to you. I want to talk little bit about this Shiroda and this your surrounding areas, Priol and all. ते मातशें तुवें टच करूं ना लास्ट टायम तेजेर मातशें गोविंद and दीपक and सुदीन. सद्याक पिरोळ जे आसा सद्या फायटीच्या आदी एमजी आपली ट्राय करता
एमजीचे कॅन्डिडेट आहा ते आपण ट्राय करता परत ढवळीकर जो आसा तो परत दीपक ढवळीकर आपण परत लक्ष घातला आणि ढवळीकर वर्सीस सद्याक एट प्रेझेंटली आनीक एकलो आसा तो निगळे आसा निगळे जो आसा तो आपण बीजेपी ट्राय करता आता हाका लागून घडये अशें जावपाक शकता की गोविंद बीजेपी परत कॅन्डिडेट म्हणून डिक्लेअर जावपाक शकता सांगू शकना की जर बीजेपीक गोविंदा तिकेट दिली ना आणि निगळे दिली जाल्यार हांगा परत एका गोविंदाक इंडिपेंडंट रावचो पडटलो आणि गोविंदान ह्या वर्साक भरपूर कामां केल्ली आसा इतली कामां केल्या की मोर दॅन 1200 करोडाची कामां जी शिरो कॉन्स्टिट्युन्सी केल्ली आसा अशें कोणेच काम करूं ना आज पर्यंत इतले काम गोविंदान केल्लें आसा आता लोक काम पळोवन ताका वोट मारतले काय आनी कितें जाल्यार वोट मारतले हें सांगूंक शकना कित्याक ढवळीकरान आपलें काम स्टार्ट केलें तें आतां आणि निगळे आपुणूय काम करता बीजेपीचो Okay, what about Shiroda and other constituencies? शिरोडा जे आसा सुभाष शिरोडकर आसा आणि सध्या एमजीपीचो कॅन्डिडेट आसा प्रभू म्हणून आता तो प्रभून जर हे केलें परत काम स्टार्ट केलें जाल्यार सुभाषाक भरपूर त्रास आसा काँग्रेसीचो थंय कोण मेन असो कोण दिसना सद्याक काँग्रेसीक आता एट प्रेझेंटली सध्या ह्याच दिसांनी महादेव नायकान आपलें काम स्टार्ट केलां सद्याक वॅक्सिनेशनाचे आणि कसले काम बारीक काम स्टार्ट केला महादेवान आता महादेवाक काँग्रेसीक तिकेट मेळटली काय ना हेय खबर ना पण महादेवान आपले काम स्टार्ट करपाक केला आता न्यू फेसेस कोण ना रिकॉर्ड आसा की महादेवान गेल्या त्या टायमार भरपूर लोकांक नोकरी दिल्ल्यो काम भरपूर केल्ली पण ताका कित्याक कसो पडलो ते लोकांक खबर आसा आणि ताका खबर आसा न्यू फेसेस इन योर एरिया एनी 3-4 कॉन्स्टिट्युएन्सी तुझे न्यू फेसेस कोण ना this has been a start off of general analysis of our elections because especially since now the bugle call has been given both by the Congress as well as the BJP and within 6 months 7 months the elections are going to come up. Thanks guys and thanks for watching and keep watching Goa 365.